question is about statistics of tourists. Statistics of tourists which has arrived in Goa for the last 5 years. आम्ही statistics कित्याक मागले स्पीकर सर? आमचे आख्खे गोयान स्पेशली कोस्टल बेल्ट आणि इवन हिंटरलँड आम्ही डिपेंड जाता ह्या टुरिझम एक्टिविटीचेर. म्हणजे ट्युरिस्ट गोंया येत जाल्यार आमचे कितें तरी बरें जातलें. म्हणजे आमकां डेली वेज कोण आहा, कोण मंथली सॅलरी आहा, कोणाचे बिझनस आहा, ते आमचे कितें तरी बरें जातलें. ह्या खातीर हो क्वेश्चन घातलेलो. क्वेश्चन इतलेच इंटेन्शनान घातलेलो की ट्युरिस्ट हे वाडल्या काय देंवल्या, म्हणजे इंडियन ट्युरिस्ट आणि फॉरेन ट्युरिस्ट. आन्सर बरो लेंदी दिला स्पीकर सर. ऑनरेबल मिनिस्टराचे नोदरेक हांव हाडून दिवंक सोदता. तो इयर 2020सून मागलेलो स्पीकर सर. 2020चो जो डेटा आमकां दिला, यूकेसून 1,07,353 ट्युरिस्ट येयले म्हणटा. तितून पोर्चुगलाकसून 15,661 ट्युरिस्ट. आता हितून कितें आहा, हो डेटा खंय तरी चुकलेलो आहा. कित्याक चुकलेलो आहा स्पीकर सर? हांव मिनिस्टराचे नोदरेक हाडूंक सोदता की 2020 कोविड येयले आनी कोविड येताना आमचे जे यूके आमचे गोंयकार जे वचोन यूके सिटीजनशीप जाले, म्हणजे ब्रिटीश पासपोर्ट घेतले, थोड्यांनी पोर्चुगल पासपोर्टाचेर आहा, म्हणजे पोर्चुगीज पासपोर्टाचेर आहा, ते परतून येयले आनी अरायवल दाखयले पोर्चुगल 15,661. 2020चे उलयता हांव डेटा. स्पीकर सर, डेटा जेन्ना दिता तो ट्युरिस्टाचो डेटा मागला आमी. ट्युरिस्ट हू आर अरायविंग इन द स्टेट ऑफ गोवा. ट्युरिस्ट म्हणजे कोण? ट्युरिस्ट इज अ पर्सन हू विल स्टे इन वन ऑफ युअर गेस्ट हाऊस स्पीकर सर. काणकोणच्या गेस्ट हाऊसान, काणकोणच्या 5 स्टारान, 3 स्टारान, 2 स्टारान और लिव इन गेस्ट हाऊस, म्हणजे एक ट्युरिस्ट म्हणून. आणि हो जो डेटा आमकां दिला स्पीकर सर, पोर्चुगलाचे 15,661, यूकेचे 1,07,353, हो 2020चो डेटा फर्स्ट ऑफ ऑल रॉंग आहा, कंप्लीट रॉंग आहा. आणि उरलेलो डेटा मॅक्सिमम रॉंग आहा. हो हांव फॉरेन ट्युरिस्टाचे अरायवलाचे उलयता. आमी आमचो जो 6 months प्रायम मिनिस्टरान जे डिक्लेअर केले की कोविडान हो आमचो ऑल इंडिया लॉकडाऊन, तितून हो डेटा जो आहा, हो जे थिंगासरले पासपोर्ट होल्डर, पोर्चुगीज पासपोर्ट होल्डर गोंया येयले आणि तेंकां जो स्टॅम्प मारलो ते ट्युरिस्ट म्हणून डिक्लेअर जाले. म्हणजे खंय तरी डिपार्टमेंट खंय तरी हो डेटा आमकां सारको दिना स्पीकर सर. स्पीकर सर, आनीक हांव मिनिस्टराचे नोदरेक हाडूंक सोदता की हांवें मागलेले खुबशे वस्तू. कित्याक मागलेले? की ट्युरिस्ट गोंयान उणे जाल्या. इंडियन ट्युरिस्ट उणे जाले, तशे फॉरेन ट्युरिस्ट उणे जाले. सो हांव तेका प्रश्न जो घालपाक आसलो, हे सगळे जे तेणे खुबशे डेटा आमकां दिला आणि ह्या डेटाचे अंडर हांव सांगूंक सोदता तेका स्पीकर सर की आमचे कोस्टल बेल्ट रायट फ्रॉम काणकोण आसूं ती अप टू मांद्रे आसूं, आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसूं और शिवोले आसूं or any other constituency or even the neighboring, even Saligaon, these are all people depending on this industry. Slowly industry खुय आमकां प्रॉब्लेम फेस करीत रावल्ले आहा आमी. आणि हे जे इश्यूज येयल्ले आहा, ह्या इंडस्ट्रीन जे इश्यूज येयल्ले आहा, हे सॉल्व कोणूच करूंक सोदिना. खाली आमी येता हिंगा भाशणां दिता आनी वयता. स्पीकर सर, म्हाजो पॉइंटेड क्वेश्चन आहा, इज द मिनिस्टर अवेर that there is a decline in Indian tourists as well as foreign tourists, especially for the last 5 years. म्हणजे 2020 कोविड येयले, 21 कोविड आले, त्याच्या उपरांत जे आहा 23, 24, 25, is the minister aware that there is a major decline in Indian arrival of Indian tourists as well as foreign tourists? आता टुरिस्ट म्हणून जे आमकां हो डेटा दिला स्पीकर सर, ह्या वर्साचो डेटा तुम्ही पासून पयशी जाल्यार समथिंग लायक 54 lakhs कितले दिलो अप टू जून 2025 51,83,932 डोमेस्टिक टुरिस्ट. आता इंटरनॅशनल दिला 2,71,159. आता सगळे आमचे गोंयचे लोकांचे हॉटेलांनी ते रावतले,
ते सी फॉर्म भरतले आणि पुलिशी कडेन डेटा आसतलो जे कोण ट्युरिस्ट हा पळय आता अरायवल जे येता गेटविक एअरपोर्टांसून जे फ्लाइट येता दे आर नॉट ट्युरिस्ट स्पीकर सर दे आर नॉट ट्युरिस्ट प्रश्न विचार माझा पॉइंटेड क्वेश्चन हा की वेदर द मिनिस्टर इज अवेअर दॅट देर इज अ डिक्लाइन ऑफ इंडियन एज वेल एज फॉरेन टुरिस्ट इन द स्टेट ऑफ गोवा फॉर द लास्ट 5 years हो पहिलो क्वेश्चन स्पीकर सर 2019 फिगर घेतलो जाल्यार डॉमेस्टिक टुरिस्ट वॉज शोईंग 71,27,287 foreigners were showing 9,37,113 totaling to 80,64,400 2024 डेटा स्पीकर सर डॉमेस्टिक दाखयता 99,41,285 percentage growth wise 39.48% growth फॉरेन टुरिस्ट स्पीकर सर रिवायवल जे आमी जावंक लागले पोस्ट कोविड तातूंत 9,37,113 जाय आशिल्ले we are at a recovery of 50% which is 4,67,911 total coming to 1,04,09,196 tourists in 2024 vis-a-vis 80,64,400 which is a growth pattern of 29.08%. आता स्पीकर सर जेन्ना आमी टुरिस्ट देंवल्या म्हणून एक भ्रम घालता आमी पहिले गोंयकार आमी स्वताक आमच्या गोंयचो आमकां अभिमान आसपा जाय आनी आमी कितें करता त्या नेतृत्वाचेर लक्ष आसपा जाय टुरिजम वाडत आसा गोवा हेज बीन अ प्रिफर्ड डेस्टिनेशन लास्ट 3 years फ्रॉम 2022 to now स्पीकर सर various initiatives with the help of the central government under Prime Minister Narendra Modi ji and आमचे Dr. Pramod Sawant various initiatives घेऊन we are trying to see how international can grow. Coming back to domestic, Speaker sir, figure वाऱ्यान मारिल्ली गजाल नासता. We have a certain methodology. हांव फक्त होच 6 म्हयन्याचो फिगर घेता. ह्या 6 म्हयन्यान स्पीकर सर जय वास्को एअरपोर्ट आणि मोपा एअरपोर्ट हांचेर 2 एअरपोर्ट आसात. आता जे टुरिस्ट येतात स्पीकर सर डॉमेस्टिक टुरिस्ट इन 2025 वास्को देवल्या 34,64,490 आणि मोपा देवल्या 22,48,268 22,48,268 total amounting to 57,12,758 what domestic आचो इंटरनॅशनल स्पीकर सर दाबोलीच्यान देवले 1,15,645 मोपाच्यान देवले 2,10,190 सुमार we are talking speaker sir roughly about 90 flight 45 1990 180 trips per day return on both airports today vis-a-vis 100 which were happening before when only Daboli was there आज जितले आमचे आमदार आसा पयर आमचो दोतोर दिल्ली वचून आयला everybody who went and came and who is coming find the flights full of tourists coming into Goa हांव स्वता ट्रॅव्हल करता खंयचोय टाइम सकाळचो दनपारचो सांजचो रातचो आसूं टुरिस्ट येता हे आमी स्वता पळयतात सो आमचो स्वताचो नॅरेटिव्ह पयली चेंज जावंक जाय की डिक्लाइन जाता आता हो फिगर तुका एअरलायन्साचो सांगला स्पीकर सर तेन्ना आमी डिक्लेअर केल्लो टोटल फिगर इज नॉट ओन्ली एअरलायन्स हो एअरलायन्साचो फूल फिगर आमी गोंयकार येता बाकीचे येता फूल पर्सेंटेज घेना वी आर टेकिंग फॉर कॅल्क्युलेशन पर्पज ओन्ली 60% ऑफ दीस एअरलायन जो तुका हांवें दिलो उरिल्ले रोडवेज रेल्वेज सी पोर्ट हे हातूंतलो जो डेटा तांची पर्सेंटेज मेथोडॉलॉजी आसा आणि तातूंतल्यान हो फिगर आमी दिता की बाबा टोटल नंबर ऑफ टुरिस्ट अरायवल कितले आयले मायकलाचो प्रश्न कितें आसा की टुरिस्ट येता जाल्यार रावता खंय काय म्हणून म्हजो ताजेर एक आसा स्पीकर सर एज टुरिजम इज इवॉल्वड पयलीं कशें आशिल्लें आज आमी तुमी ऑक्युपन्सी घेयात ऑन 5-star and 4-star hotels throughout the year they are running at between 74% and 90% to 100% occupancy throughout the year ही म्हजी न्ही पटेल यांची डेटा आज सरकार मुख्यमंत्री पर्यटन मंत्री स्पीकर सर हांव स्वतः इंडस्ट्री कडे बसता स्टेक होल्डराकडे बसता शेक वाल्यांकडे बसता वॉटर स्पोर्ट्स वाल्यांकडे बसतात हॉटेल वाल्यांकडे बसतात मीडियम स्केल हॉटेल वाल्यांकडे बसतात त्यांची कर समजता आणि आम्ही खंय जाते चेंजेस करतात OTA प्लॅटफॉर्म्स आयले OTA प्लॅटफॉर्म्साचेर स्पीकर सर वी मेड इट मॅन्डेटरी फॉर ऑल हॉटेल्स टू बी रजिस्टर्ड हांव नाजरीचो पळयतालो ताजी स्वताची नाजरी स्पीकर सर जुनाचो डेटा दाखयता 68.65% occupancy in his own hotel in Kalangot in the month of June. Wow, म्हयनो थंय तरी टुरिस्ट रावले काय गोंयकार येवन रावले हो एक प्रश्न येता रावले नाजनी गेले राव रे स्पीकर सर 6 महिन्याचो एव्हरेज डेटा घेतलो
December and 76.52%, January in 76.99%, February in 60.58%, March and 50.22%, May 48.64%. April and data then share केलो ना. वो जेन्ना data जेता मेळटा आमकां speaker sir, this is through a software we have just incorporate time software. पण आमकां थंय problem खंय येता? जो मनीस हांगा येता, दिल्ली वाल्यांनी, मुंबई वाल्यांनी, तेलंगणा वाल्यांनी कोविडाच्या वेळार हांगा सेकंड होम्स घेतली. तांचे लोक जेन्ना हांगा ट्रॅव्हल करता बाय एअरलायन्स, पूण रावता तांच्या घरांनी फ्री ऑफ कॉस्ट ऑर वॉट एवर, तो डेटा आमकां मेळना आनी ताच्या खातीर ती खंत आसा. इट इज अ सिरियस इशू. बट इट इज लायक मी ट्रॅव्हलिंग टू दिल्ली और सम ऑफ माय फ्रेंड्स ट्रॅव्हलिंग टू दिल्ली and staying in their friend's house. From the Delhi data, they are tourists, but they are not staying in any hotel because they are staying in a friend's guest house or a friend's house. So, Speaker sir, data jenna म्हणता आम्ही every quarter influencer सुरू झाले. Last September and येतात, October, November, December बोळा मारतात आणि चालले. We can accept they are paid influencers. They are being paid to do and say that we are on a decline. Last quarter, Speaker sir, we were showing a decline. असे लोकांनी बोळा केलो. आमच्या गोयच्या आमदारांनी बोवाळ केलो, लोकांनी बोवाळ केलो. मुख्यमंत्र्याक सांगले वी आर डुईंग गुड, हॉटेल्स आर रनिंग फुल, एव्हरी कॅटेगरी इज डुईंग फाईन, लेट अस नॉट रिप्लाय. जानेवारी स्पीकर सर 11-13 जानेवारी आम्ही प्रेस घेतली आणि पूर्ण डेटा कसो गेलो क्वार्टर तो सांगलो. 13 जानेवारीची दिल्ली एक इन्फ्लुएन्सरान तो काउंटर केलो ना की डेटा वॉज देर. आजूय स्पीकर सर सांगता इन्फ्लुएन्सर येतले, इन्फ्लुएन्सर बोवाळ करतले, इन्फ्लुएन्सर पयशे घेतले आणि गोंया बाबतीन उलयतले. वी एग्री that there are challenges in this destination like any other destination. थोडे आमकां तुटी आमकां करच्यो पडटा. मुख्यमंत्र्यान लास्ट वीक बिफोर असेंब्ली स्टेक होल्डरांकडल्यान मिटींग घेतल्या. each issue direction दिल्ले आसा from stray dogs, garbage. Now let me complete. I am on my feet. Speaker sir, I am on my feet. Speaker sir, I am on my feet. ताज्या खातीर जेन्ना इनिशिएटिव्स घेता गव्हर्नमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. डेटा जो आमी भर घालता तो डेटा मेळटा. वी आर ऑल्सो इम्प्रोवायझिंग. वी आर ओपन टू सजेशन्स. पण उठता सुट्टा मिडियाकडे वचप, रिस्पॉन्सिबल आमदार ना रिस्पॉन्सिबल मनशांनी आणि म्हणप टुरिझम वॉट डिक्लाइन. दाखय मला टुरिझम वॉट डिक्लाइन. हांव म्हणटा टुरिझम इज नॉट अ डिक्लाइन. So my only argument here is, Speaker sir, when it comes to tourism, which is the main economy of the state, let us be responsible enough because Goa has been a preferred destination and we are doing fine. Kerala, Speaker sir, post-COVID, recovery is on. Kerala is a much bigger tourism destination, but we have recovered much better, 50% vis-a-vis Kerala. So we have to know, Speaker sir, statement इथं असताना की आमची खंय नंबर असतात, फिगर किती असा आणि फिगरांचेर आम्ही वतात कशे ते. Speaker sir, I am not denying that minister is not working enough. He is good. बरे काम करता तो. पण खरो डेटा जो हा, स्पेशली इंटरनॅशनल जे टुरिस्ट हा, हे मिक्स केल्लो हा. डेटा जो हा वो मिक्स केल्लो हा. आमचे जे गोंयकार थिंगा रावता पळय ते येता पळय तेंका टुरिस्ट म्हणून दाखयल्ले हा. जे फ्लाइट येता ना ना I'm just correcting him. तो परत on record हाडटा. We are not taking full percentage of flights which are coming. International is on the methodology is not more than 60%. So 100 जण आयले, आम्ही 60 इंटरनॅशनल देता, 40 गोंयकार देता. आम्ही धरीत ना तांकां. ना ना गेटविकाक फ्लाइट येता ते खाली 10 फॉरेनर असता भितर. 10 फॉरेनर असता, बाकीचे सगळे आमचेच. स्पीकर सर त्या खातीर सांगले आम्ही एव्हरेज काडटात म्हणून. हांव कितें म्हणटा स्पीकर सर, we have to first agree that there are some problems in the state of Goa which needs to be resolved. आता जो मिनिस्टर सांगतालो आणि सीएमान जे एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेले, वो खूपशे इश्यू हा. Goa is not being treated as a favored destination by some of the European tourists. आणि ते आमचेकडे उलयता. We are from the coastal belt. I am just bringing it to your notice. You need to bring that change what is required. Speaker sir, Honorable CM हा हिंगा जो टॅक्सी इश्यू हा, जे टाउट्स हा, इलिगल गाइड्स हा, तेंका 5000 फाईन मारता वयता. ते कितें करता थिंगा? ते मशीनात घेवन भोंवता, स्वायपिंग मशीन म्हणजे कार्ड स्वायपिंग मशीनूच घेवन भोंवता. आय विल गिव यू दिस, आय विल गिव यू दॅट, आय विल गिव यू दॅट म्हणटा. तेंचे 20-25 हजार स्वायप करता. ट्युरिस्टाक चीट करता. इंडियन ट्युरिस्टाक चीट करता, फॉरेनराकूय चीट करता. आणि ते सापडत जाल्यार तेंका कितें 5000 रुपया फायन हा. ते 20,000 जोतर घेता जाल्यार 5000 रुपया फारीक करून कित्याक? सो लॉ नीड्स टू बी चेंज्ड. लॉ हैज टू बी ब्रॉट इन फॉर व्हाट? टू पुट करेक्टिव मेजर्स. Will the minister and CM collectively do something
to bring in a law to see that all these issues which are touts, illegal guides and all the other things which are happening illegally in the coastal belt will be stopped and severe punishment will be brought on record. हे आमकां जाय. बिकॉज सर बाब मायकल लोबोन जो प्रश्न मांडला तो सातत्यान सगळ्या जाणांक खबर आसा. मायकलानूय हे विचार सांगिल्ले आसा. कुत्रे बिचांचेर, गार्बेज ऑन द हायवेज, बाकीचे जे विषय तांणी दिले, बॉटल्स ब्रेकिंग, सगळे आमी नोंदणी करून स्टेक होल्डरां कडेन घेतली, इंडस्ट्री कडल्यान घेतली, मुख्यमंत्र्या कडेन मांडली, चीफ सेक्रेटरी डायरेक्टरा कडल्यान केली. आणि सर्टन अमेंडमेंट्स टू द गोवा टुरिझम ट्रेड एक्ट जो आसा आमचो, वी आर ट्रायंग टू ब्रिंग इट इन दिस हाऊस, स्ट्रेंथनिंग द डिपार्टमेंट्स इनिशिएटिव्स टू टेक. इलिगल टाउट्स हॅज बीन अ व्हेरी सिरियस अफेअर. आणि फ्रॉम 2022 स्पिकर्साची ड्रायव्ह मुख्यमंत्र्याक घेऊन आमी चालू केल्ली आसा. वता थंय टावटान काडटात. त्या टावटान कायद्याक दुरुस्ती करची पडटा, कित्याक ना जाल्यार तांकां सेक्शन 188 ऑफ IPC आशिल्ले, आतां BNSाचे 323 काय 233 कितें आसा, त्या सेक्शना खातीर दे हॅव लिमिटेशन्स ऑफ इम्प्रिझनमेंट. पयर स्पिकर्सान आमी आतां टावट भितर उडोवंक लागले. आता व्हेरी क्लियरली सीएमान डायरेक्शन दिला की देर इज नो कॉम्प्रोमाइज ऑन टाउट्स. वी हॅव टू एन्श्योर इज अ टाउट फ्री गोवा. आणि ताज्या खातीर स्पीकर सर जाय तो उपक्रम ताणें वयल्यान तारीख दिल्या. ऑगस्टाच्या एंडाच्या पयलीं आपल्याक रिजल्ट दाखय म्हणून पुलीस डिपार्टमेंटाक क्लियर डायरेक्शन दिल्ली आसा इन अ स्टेक होल्डर्स मीटिंग. सो स्पीकर सर, विथ वॉट एवर इनपुट्स आवर बाब मायकल लोबो ही इज अ MLA इलेक्टेड ऑन द कोस्टल बेल्ट, ताची खंतय कळटा, ताजे विचार कितें आसा. वी हॅव टू कलेक्टिवली वर्क एंड एन्श्योर दॅट बेटर टुरिझम थ्रायव्स इन गोवा. ताज्या खातीर बरे टुरिस्ट येतले. आमकांय थोडे चेंजीस करचे पडटले. आमी टॅक्सीचेरूय थोडे चेंजीस करचे पडटले, वॉटर स्पोर्ट्सानूय थोडे चेंजीस करचे पडटले, सिंगल विंडो हाडचोच पडटलो. अशे काही गजाल्यो आसतना तेन्ना कोस्टल MLA तेन्ना आमकां तितलोच सपोर्ट जाय पडटा स्पीकर सर. जेन्ना तुटी कळटा, पॉइंट करता, सरकार काम करून सोडटा, तेन्ना तांणी आमकां बरोबर रावचे ना की तुटी पॉइंट करून मागीर परत तेवटेन रावचे आनी म्हणप की वी आर विथ द पीपल म्हणून. We are also with the people of Goa, but systems need to come in where systems are required to create that transparency what the tourist expects in any particular Speaker state. sir, Secondly, Speaker sir, Speaker sir, आम्ही मागलेले एक लिस्ट ऑफ कंट्रीज हुज सिटीजन्स आर एलिजिबल फॉर विजा ऑन अरायवल. आणि अनेक सांगलेले आम्ही की डिजिटल नॉमॅड विजा फॉर गोवा इंट्रोडक्शन हे अजून पासून कित्याक जावना. स्पीकर सर, आम्ही जेन्ना डबल इंजिनाचे उलयता, आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हांव इतलेच एक सांगूंक सोदता आणि चीफ मिनिस्टराकूय सांगूंक सोदता आणि टुरिझम मिनिस्टराकूय सांगूंक सोदता की विल द चीफ मिनिस्टर एंड टुरिझम मिनिस्टर टेक अ डेलिगेशन ऑफ कोस्टल MLAs and also stakeholders to the center to impress upon to extend visa on arrival facility. विजा ऑन अरायवल फॅसिलिटी म्हणजे जे कितें चार्टर येतले हिंगा, जे युरोपियन ट्युरिस्ट येतले तांकां विजा ऑन अरायवल फॅसिलिटी हिंगासर गोंया मेवतली जाल्यार केन्ना पासून हे डेलिगेशन व्हरतले. कित्याक आयज पासून जे गोवा म्हणटा आमी इज अ डेस्टिनेशन, आमकां विजा ऑन अरायवल ना. युरोपियन ट्युरिस्ट वॉन्ट टू कम टू गोवा बट देर इज अ प्रॉब्लम ऑफ विजा. सो विल दिस प्रॉब्लम बी सॉल्व्ड? सिन्स द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आणि टुरिझम मिनिस्टर यांच्यानी आमकां सांगपाची गरज आहे की विल दिस हॅपन. आणि हे दोनूय एअरपोर्टांचेर आमच्या गोवा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आणि मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट विल दे मेक दिस विजा ऑन अरायवल फॅसिलिटी स्पेशली फॉर चार्टर फ्लाइट्स अँड अदर्स, स्पेशली फ्रॉम द युरोपियन कंट्रीज. स्पीकर सर, ऑनरेबल मेंबरान दोन गजाल्यो मांडल्या. वन इज ऑन डिजिटल नोमॅड्स, सेकंड इज ऑन द ई-विजा एंड द विजा ऑन अरायवल. स्पीकर सर, e-visa program जो आसा is roughly about 170 countries have been already incorporated in e-visa program for coming into the country. Visa on arrival, Speaker sir, is given to around 4 countries: Japan, South Korea, UAE. तातूंतल्यान ह्या 3-4 countries आसा, that also Russia, which is given to specific metro airports, Mumbai, Bangalore, Delhi. ह्या 6 एअरपोर्टांचेर दिल्ली आसा. हे विचार जेन्ना आमी लास्ट 2 वर्सां स्पीकर सर वी हॅव रिटन मुख्यमंत्र्याक घेवन वी हॅव मेट द एविएशन मिनिस्टर. मुख्यमंत्री स्वतः ऑन दिस इश्यू हॅज मेट द होम मिनिस्टर. वी हॅव स्पोकन टू द एक्सटर्नल अफेअर्स मिनिस्टर. We have corresponded to them and we are trying to ensure because letter delegation to particularly we will also impress. Let the postal MLAs come, let the stakeholders come. TTAG kora. Speaker sir, yeah, important as Speaker sir. Speaker visa sir, on arrival is the game changer for Goa. Speaker sir,
visa on arrival has some plus and some minus points. No, Plus European points countries. to countries, when Nordic countries जावं, European countries, whatever तांणी जे सांगला already मांडिल्ले आसा. हाच्या मागीर जाले मुख्यमंत्र्याक असेंब्ली जावन मुख्यमंत्री कडेन उलोवया आणि जाय पडले सगळे कोस्टल एमएलएजांक घेवन या. वचपाक काय ना, सोल्युशन मेळपाकूच जाय, कलेक्टिवली वी कॅन डू इट. Speaker sir, प्रश्न आशिल्लो on the tourist footfalls, specifically on international tourists. I'm being very specific. Last time, 6 months ago, also I raised this question. And at that time, we showed that crores of rupees were spent when the tourism department goes to other countries. And now when you go to another country, if you have no data, now if you look at Ireland, the numbers show zero. Specifically, I think a lot of other members want to speak. I will not take time. Other or issue, you are saying from 23, from year 23, there is no data provided on international tourists. Speaker sir, at the same time, Minister in one place replies that international tourists for the year 24 was 4,67,000, up to 25, 2,71,000. आणि एक टाइम्स मु कितें वेंजिके क्वेश्चना उत्तर दिला टाइम्स मु केसो एजन्सी हाडल्या व्हेरी स्पेसिफिक. आतां तुमगेले टुरिजमाचे मिनिस्टर whatever your tourism department goes to another country, how many tourists have come there? If you go to London, how many tourists have come from London after you all have spent crores of rupees on these trips? This was the same issue which you had raised when you were here in the opposition. If you have 1 minute, I'm on my feet. You please sit down. I'm on my feet. Speaker sir, because of this particular issue, I'm making a charge that the department is not serious. I'll tell you why. Last time, आणि हांवें प्रश्न घातलो 16 अनस्टार्ड आयच्या दिसाक एल्टनाच्या नावान प्रश्न आहा. What is the प्रश्न की Home Departmentan in part B it has stated that FRRO can obtain the data of foreign nationals visiting Goa as and when required, but till date no such requirement has arisen. Number D, it has stated that tourism department did not share any data, any letter, any communication. What you have shared, what Michael Babu is saying, I have read those letters. They seem to be like love letters. You have requested. Every time we come here, they say a joint delegation has to go to Prime Minister, has to go to Tourism Minister. Yeah, mudai. त्यानंतर काय जाणा तुमका appointment मेळना. Our प्रश्न मुगेलो very simple. When FRRO is aware of the situation in the state, खास करून with international tourists, why are you hesitating from taking data from them? They are on record that you have not made any letters, or the tourism department has made no letters in the last 5 years. Why are these figures not given to us? On one side, you are saying you have some source. I don't know. I know you are well traveled. You travel a lot. But why specific answers of certain amount? Say people from Spain, people from Ibiza, they come to Goa to have basically every day is a good day for them. Why is that record not given? Why are you hiding from that record? Because I'll tell you why. Specifically, Jenna anda tu geli team London gela. It's gone to London. You went to Dubai or UAE. Now, when you went last time, in this particular year, how many tourists have arrived from UAE? Why doesn't the department document that? Because resort hotel all this form C goes to FRRO. There is a place, so you write, take the data from them. Do you have a data? Their answer 16 पण आन्सर असा. अरे आमकां तू मायकल बाबा इतलो उलयतालो मरे. प्रश्न तरी विचार मरे, मानी प्रश्न विचार. प्रश्न इंचात म्हणतो का, what is the mechanism to make sure that what you said, that the trips were not junket trips, or see, we thought you would improvise, or maybe you have improvised. Please specifically tell us that public money while going to UAE, while going to UK, while going to Spain, while going to Lisbon, there are reports that even while going to these countries, embassy ospachi ek prata asta. Let him answer. This prata has been used, and whether you will assure the house of collecting the data. Otherwise, tourism policy to Muntalo was failure. You spoke a lot on tourism policy, but now you are silent.
I would request you, Honorable Minister. सर तोच प्रश्न करतात तोच म्हज्या सायडीच्यान उत्तर दिता तोच म्हाका परत दिता तोच आमचे सांगता हांव केन्ना I would request you to tell us why you didn't write to FRRO. There is a way to get data from there to collect, because the department says no. स्पीकर सर बाप युरीन जो आता येदो व्हडलो संभाषण दिलें 2022 स्पीकर सर जे प्लॅनिंग चालू केले आमी is based on the source data available in the country. First, earlier, nationality-wise data was being shared from the country, which had stopped coming. तो येतकर आमकां consolidated data मेळपाक लागलो स्पीकर सर. त्याच टायमार source markets खंयचे, like for example, 2023 घेतले. Total foreign tourist arrival in the country is 9.52 million in the year of 2023. तातूंतल्यान सोर्स मार्केट्स खंयची नवी मार्केट खंयची चार्टर आमी वाडयले जाल्यार बरे का फ्री इंडिपेंडंट ट्रॅव्हलर्स वाडयल्यार बरे इकॉनॉमिक इंडिपेंडंट ट्रॅव्हलर्स वाडयल्यार बरे कशें वाडोवपाचे हाजेर गोवा टुरिझम बोर्ड which has industry which has people from the government and stakeholders have continuously had meeting where the chairman is Not meeting, give the data committee meetings which we have and ताजे प्रमाणे स्पीकर सर फॉर एक्झाम्पल Uzbek was never a destination. We went to Uzbek, opened up Uzbek scheduled flight चालू केले. Poland was never a market. या 2 वर्षांत पोलंडाचे scheduled flights तयार केलो. या वर्षात चार्टर चालू करता पोलंडाची. रशिया बिकॉज रशिया जेन्ना पेगास म्हणून पयली येताली बंद जाल्ली या वर्सांत चालू करता. असे कितलेशेच इनिशिएटिव्ह जे घेतले स्पीकर सर कझाकिस्तान बाकीचे नंबर्स have started coming only after efforts put up in road shows and travel marts. So, but why when we go to travel marts, Because sir, why minister? Because I am on my feet. I am on my feet. Arey, the numbers here are blank. Because sir, I am on my feet. The numbers from Russia are blank. The numbers from Russia are blank here. If you have the numbers, why you not given the numbers? Why are shielding the numbers? Yes, sir. If you are saying based on what? Up to 2025 thing are zero. From 20 zero. He's saying no. Yes, sir. Be specific. Problem कितें जाला 15 वर्सां हे आउट ऑफ पावर आसात. हांकां खबर ना कितें चल्लां तें. युरी एक्चुअली बरो शिकिल्लो भुरगो वेल ट्रॅव्हल्ड स्वता पायलट स्वता वयर सकयल भोंवता पोर्तुगाल वता स्पेन वता कोतर भोंवता येता आसतना ताका कळटा की गोय फूल but he has to play the role of the leader of opposition. I agree, I respect it. You can play that. But गोयच्या नांव वाट लावनाका स्पीकर सर. सगळ्या भाशणांत सगळे करता आसतना गोय डिक्लाइन गोय सारकें ना गोयच्या सारकें दिताना हे बंद जावपाची गरज आसा कित्याक गोय इज ऑन द रायट डिरेक्शन मुख्यमंत्री इज वर्किंग ऑन अलॉंग विथ अस इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर जावं बाकीच्याचेर जावं काय कसले इश्यूज आसात आनी डिमांड रेज करचे कमिंग टू FRRO स्पीकर सर I will share on the table of the house the copy which we have written to FRRO. Whatever they come with the data also we do a sharing of the data and we incorporate it wherever required. I will share आम्ही स्पीकर सर टाइम सॉफ्टवेअर लॉन्च केलंय which is integrated with every hotel module. काय आम्ही केलं आणि केलं तुका अरे स्पीकर सर एक मिनिट करेक्ट कोण दिया ना स्पीकर सर this what you have written on FRRO point number D ICS LAQ number 16 check whether the tourism department shares any data any letters foreigners visit the state so the details thereof with copies of the last 5 years data provided by tourism department answer no आता मोठा पत्र पुरेला किती FRRO हांवें क्वेश्चन गेले अरे हांव तुका सांगता म्हज्या डिपार्टमेंटान कॉरेस्पॉन्डंट मुख्यमंत्री बाब एक खाती तू गेले I will place it on the table of the house. End of the day, argument should not be FRRO data dila काय न दिला काय किती केला. I am saying speaker sir get all the data. 5-star full असा, 4-star full असा. Airbnb is doing well. Make my trip is doing well. Guest houses we have concerns. We are trying to settle it. आणि किती सांगू? आमचं सवय झाल्या. ऑपोजिशनच्या नावावर जाय ते गोयच्या कारण जाय ते घालयात म्हणून. बंद जावपाचें सर. Yes, Dr. Jangai Shetty. होम मिनिस्ट्री जे खाते आता मोठा लेटर होता. Dr. Jangai Shetty. Speaker sir, why are you not giving us the numbers? भरपूर टाइम दिला बसून घ्या. These 6 months, Speaker sir, this month 6 months 6 महिन्यांक 54 lakhs केले. 54.35 केले. तातून 51 lakhs आम्ही डोमेस्टिक केले. ते 51 lakhs कॅल्क्युलेट करताना 60% डोमेस्टिक टुरिस्ट ट्रॅव्हल दाखयले
40% ऑफ तुम्ही टाइम दिला मी भरपूर डॉक्टर जनगण शेट्टे ब्लँक आहा डॉक्टर जनगण शेट्टे तुमचा प्रश्न तो डेटा आमकां ह्या वर्सांतल्यान मेळटलो की टायम आमी आतां घालो मॅन्डेटरी केला तू डेटा हे वर्साचो मेळटा ताका जो डेटा जाय गोंयचो स्पेसिफीक टायम सॉफ्टवेअर 2022 गोंया आमी जे सुरवात केले टुरिझम इन्फॉर्मेशन एंटरप्राइज मॅनेजमेंट एंटरप्राइज ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्या हॉटेलांक मॅन्डेटरी केल्ली आसा तांकां ते आतां एना ऑन बोर्ड जावन तांकां फायन पडपाक चालू करतली तातूंतल्यान पूर्ण तरेन आमकां नॅशनॅलिटी कितल्या दिसांक रावलो एवरेज स्पेंड कितें जालो ही सगळी आमकां डेटा मेळपाक चालू जातलो आमकां टायम आशिल्ल्या टायम सॉफ्टवेअर आमी इंटिग्रेट विथ द इंडस्ट्री डॉक्टर जनगण शेट्टे started why till now you I formed the software, Jayuri. डॉक्टर जनगण शेट्टे No, आम्ही ते सॉफ्टवेअर तयार केले. We came with the software speaker sir with 21 fields. 21 fields जेन्ना घाले हॉटेल इंडस्ट्री सेड आम्ही 21 fields तुमकां इन्फॉर्मेशन दिवचे ना. 14 fields केले. in 2 महिन्यांनी आता 9 fields केले. केन्ना next 6 months you will give the data येता त्या वर्साक आता तुका नाजरीचो डेटा वाचून सांगलो is based on time software. I could tell you the percentage and I will be able to tell you the nationality also. you make it transparent you give the Yeah, details we'll give it to you, no? We'll give it to you. Because येस डॉक्टर जनगण शेट्टे तुम्ही प्रश्न डॉक्टर जनगण शेट्टे स्पीकर सर म्हजो त्यांची वेगळा दुसरी ना म्हजो प्रश्न आसलो तो ऑलरेडी चडसो विचारला पण म्हाका एकूच सांगूंक जाय जे आमचे डिपार्टमेंट फॉरेन ट्रिप्स करता ताचेर इन्वेस्टमेंट करता डेटा जसो एलओपी सांगलो तसो डेटा तुम्ही क्लासिफायड दिवंक ना दितले म्हणून म्हाका हे आसा जो तुम्ही डेटा हे करतले दितले म्हणून म्हाका खबर आसा पण तुम्ही जो इन्वेस्टमेंट करता फॉरेन ट्रिप्साचे प्रत्येक देशातले कितले टुरिस्ट येता आणि फ्युचर प्लॅनिंग करच्या खातीर त्या डेटाची खूप गरज आसा सो म्हजी रिक्वेस्ट आसा मंत्र्याक ह्याच्या फुडें जे उत्तर दिताना 23-24 कंट्री वायज दिवपाचे सो दॅट वी कॅन प्लॅन फॉर फ्युचर आमकां टुरिस्ट वाडपाक जाय Noted. हाचेर त्यांनी सांगपाक जाय Noted. जी तरणकर स्पीकर सर स्पेसिफिक क्वेश्चन विचारता सगळ्यांनी इंटरनॅशनल टुरिस्ट आणि फ्लायटींचेर उलयल्या हांव तुका रोडवेज आणि रेल्वेजचेर उलयता रोडवेज आणि रेल्वेचे टुरिस्ट जे येतात तो डेटा कसो व्हेरीफाय करतात ते तेंच्यांनी एजन्सी एक दिला एजन्सीक एका दिला पूण म्हाका दिसता बॉर्डरीचेर म्हाका जो इतलो प्रश्न बॉर्डरीचेर कावंटर तुमच्या टुरिझम डिपार्टमेंटाचे ओ ह्या एजन्सीचे आसा काय ट्रॅक दवरपाक जे नॉन गोवन येतात ते तूं क्लासिफाय कशें करता टुरिस्ट येतात हॉटेलांनी कामां करपाक येतात की थंयसर क्रिमिनलय येवं शकतात सो तूं ट्रॅक कसो दवरताय सर क्रिमिनल येता काय कोण येता तो आम्ही सांगू शकना पण मेथोडॉलॉजी प्रमाणे स्पीकर सर जे नंबर ऑफ पीपल हू आर कमिंग वी हॅव 2 ऑप्शन्स वन वॉज स्टेइंग इन द हॉटेल सेकंड इज पीपल हू कम इनसाइड ताजी पर्सेंटेज आम्ही कलेक्ट करतात प्लस नॅशनली स्पीकर सर वॉन प्रायव्हेट लिमिटेड म्हणून एज अ कंपनी फॉर डेटा कलेक्शन अपॉइंटेड बाय द सेंटर तांचो डेटा जो शेअरिंग जाता ताजे प्रमाणे आम्ही हो डेटा दिता ताजो तो क्रिमिनल आसतलो काय बरो मनीस आसतलो काय टुरिस्ट आसतलो टुरिस्ट करू शकताय पर्सेंटेज कॅल्क्युलेट कशें करताय म्हणजे रस्त्यातल्या जे गाडयेंतल्यान येता ताजे 15%च